वेळी जाऊन दिला तुझ्या उपकाराकरता पातेता तुझी दया आमचे ठेवून मागता भूतराय कुपक्रिता जिने तुझ्या मी मागेता संतोषान उल्हासा सोम्या तुझे समोर आयला बलिदान कालत्या काळजात दुनिया तुका भेटयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो क्रिस्त थंय वो मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो बाळका जेजूच्या नव्यानाच्या मिसाक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव भक्तीपूर्वक स्वागत मागतां. आज सगळी पवित्र सभा संतोषता संभ्रमनो दबाजीक फेस्त भाग्यवंत मिंगेल गाब्रिएल आणि राफाएल ह्या त्यागा महादेवदूतांचे जायते देवदूत आसात पूण आज हे श्रेष्ठ बोडवे मिंगेली श्रेष्ठ बोडव्या गाब्रिएला श्रेष्ठ बोडव्या राफाएला म्हणली मागणी आमी करता ह्या श्रेष्ठ बोडव्यांचे आज आमी फेस्त करता. हे देवदूत देवाचे हजरपण आमकां प्रस्तुत करतात आणि ह्या फेस्ताच्या दिसा हांगासर आमी हे मीस प्रत्येक जावन भुरग्यांचे मीस म्हणून भेटयता कित्याक भुरग्यांक आतां रजा मेळ्ळी आणि रजा मेळ्ळ्या उपरांत पयलो ब्रेस्तार हो आज भुरग्यांक मिसाक येवंक जाला त्या लागून जायतीं भुरगीं हांगासर आज आयिल्लीं आमकां दिसतात आनी तांचे सांगाता आनी हेर थोडे भुरगे देव अपवण्याच्या शिबिराक हांगासर लागलागी 70 आणि 8 ह्या ताचे चड भुरग्यांक फादर टॉनेन हांगासर ह्या सगळ्या मंगळूर आणि उडपी देसीजान ताच्या बैल्या देसीजान रावन हांगासर व्हडलें जाळ घालन व्हडले रंपनी म्हणटा आमी व्हडल्या जाळां पुरा शिरकादा पूण तें मेळ्ळें पुरा काडिना आमी हांगासर आनी तांकां 2 दीस तांकां इल्लें बरें खाण न्ही फकत पोटाचें पूण आत्मीक खाण बरें चिंतूंक अवकाश करून दिवचें आनी त्या मासलेक पाटयो परतून दर्या सोडचें 2-3 वर्सां तशें करता आमी त्या मासलेक पाटयो सोडून परतून तांकां परतून जाळ घालन आरावन नेरावन अखेरेक बऱ्यांतलें बरें कोणाक तें फावो जालां तांकां कोणाक देवान आपयलां तांकां तें फावो जाता आनी तसलें करूंक जायती वावूंड काडूंक आसा आनी ते भुरगे हांगासर आज आयल्यात त्या देखून आमी सकाळां वडिलां आनी तशें भुरगीं ह्या देवपणाच्या शिबिराक आयिल्ल्या भुरग्यांक एक जोरान ताळयो पेटोवन स्वागत मागयांगी. ह्यो ताळयो भुरग्यांनो तुमकां तशेंच फादर टॉनीक वावूंड काडन मिनत करन हांगासर ह्या देवपणाच्या शिबिराक तुमी आयल्या देखून तर ह्या मिसा वेळार आमी मागया आमी एकामेकाक देवदूत जावया बोडवे जावया श्रेष्ठ बोडवे जावया. जायते पटी आमच्या जिविताद्वारे देवाच्या हजरपण आमी हेरांक प्रस्तुत करूंक ना त्या सुखी खातीर बोगसणे मागून नितळ काळजान हें बलिदान भेटोवंक आमकां आमी आयती करया. हांव पातकी आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो बवड अपराध ह्या पसत गेमस्तांस अंकवार मरये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमचे कागोद करूं आनी आमचें पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Krista,
प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवृतांचे आरे मनशाचे मनियारपण तुवें संपूर्ण मंडवेळेन थारायलाय. तर सरकार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखो म्हूण आमी तुजे लागीं घालतेपणी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वसाप. हांव पळयत आसतना शिवासना एका जाग्यार दवरली आनी एक जाणटो आपल्या आसनार बसलो. ताची वस्त्रां हिमापरी धवी आनी ताचे तकलेचे केस कापसा सारके नितळ. ताचे शिवासन एका उज्याच्या अगत्या परी आनी ताची चक्रां जळत्या उज्या परी. ताचे मुखार तावन एक उज्याची न्हंय वळतली आनी हजाराचे हजार ताची सेवा करतले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार असले. न्यायसभेन बसका घेतली आनी पुस्तकां उगडली. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनांनी पळयत आसतना मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो मळबाच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें देखलो. तो जाणट्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी व्हेलो. ताका दिली पदवी, महिमा आनी रायपण. सगळ्या भासांचो लोक आनी राष्ट्रां ताची सेवा करतली. ताची पदवी ससनाची पदवी, ती केदीन सोंपची ना आनी ताजे राजवट केसो केदींच नाश जावचो ना. देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार. तुझ्या दूतांनी
दिसान हांव तुका देन वाचता सर्वेस्पोरा कित्याक हांवें उसरलेले प्रार्थन तुवें आयकून घेतले तुझे दोता मुखार तुझे कीर्तन गायता तुझ्या पवित्र मंदिरा तुका साष्टांग नमस्कार करता तुझ्या दोता मुखार तुझे कीर्तन गायता तूं बरो आनी विश्वासी देखून तुझ्या नावाची स्तुती वर्ते तुझे नाम त्या नावावरनी वर्ते तुझे उद्धार तुका ओला मारलेल्या वेळार तुवें म्हाका कांदिले म्हजें काळीज घट कर म्हाका धैर्यान भरलो तुझे कीर्तन गायता तुझ्या दोता मुखार तुझे कीर्तन गायता हालेलुया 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 ताच्या दरबारानो ताची खुशी जारी करतल्या सेवकानो सर्वेस्पराक वंदिया हालेलुया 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 सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो जुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया त्यावेळी आपणासरशी येतल्या नातानायलाक पळोवन जेजून म्हळें पळया एक खरो इस्रायल गारे हाजे थंय कसलेंच कापाट ना नातानायलान जेजूक विचारलें तुका कशी म्हजी ओळख जेजून ताका जाप दिवन म्हळें फिलिपान तुका आपोवचे आदीं अंजुराच्या रुखा मळी तूं आसतना हांवें तुका पळयल्लो नातानायलान ताका जाप दिवन म्हणालो मेस्त्री तूं देवाचो पूत जेजून ताका म्हळें अंजुराच्या रुखा मुळांत हांवें तुका पळयलो म्हूण हांवें म्हळें देखून तूं सतमानताय हाजे प्रासे वर्ती गडितां तूं देखतलोय आनी उपरांत तो म्हणालो सतस हांव तुमकां सांगता सर्ग उक्तो जाल्लो आनी मनशा पुताचेर देवाचे दूत सडलेले देवलेले तुमी देखतल्यात देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता बाळका जेजू ते बोमोगच्या भावांनो भयणीनो आनी भुरग्यांनो हो शर्मा सुरू करच्या पयलें दोन संगती पयलें हे भुरग्यांचे मीस त्या देखून आज भुरग्यांची भास हांवें वापरी जाय पडटा न्हय गे कित्याक म्हूण सांगल्यार वडिलां कडेन वडांची भास वापरली जाल्यार भुरग्यांक समजना
पूण भुरग्यां कडेन भुरग्यांची भास वापरल्यार वडिलांक समजता त्या देखून हांवें भुरग्यांची भास ह्या शर्मा वेळार वापरूंक चिंतलां. दुसरें, थोडीं सवालां विचारूंक आसात आनी ती सवालां भुरग्यांक मात्र देखून भुरग्यांनी मात्र जाप दिवची. हांव जाणा वडिलांक त्यो जापी कळीत आसात म्हूण, पूण जाप दिवची भुरग्यांनी मात्र. आमी सकाळीं देवाची भुरगीं वय, पूण आज वडिलां आमी तिका वगीत बसया बरें कर मागया भुरग्यां खातीर ह्या शर्मा वेळार जापी भुरग्यांनी मात्र दिवच्यो. मोगाच्या भुरग्यांनो, आज आमी कळ्ळें फेस्त करता. कोण सांगता कोणा जाप कळीत आसा ताणें हात वयर घालचो. कळ्ळें फेस्त करता. तुवें भुरग्यांत जायत ओके सांग. महादेवदूतांचें फेस्त. बरें, आतां आनी एक सवाल. ह्या तिनी महादेवदूतांची नांवां कोण सांगता? हात वयर घाला. कोरपूंक सुरू केलें ती केशें. बरें बरें करपी येता उडासा घेता. तें गाय देवदूतांचें व्हडलें एकल्याचें सांगयात की सुरूचें. हां तूं सांगताय. सा मिगायल एक पुरो आता राव. हां दुसरें कोणा कळटा दुसरें कोणी? हां तूं सांगताय गे. हां गाब्रियल तें सांगलें. हां जायत दोत्तो गाब्रियल दोगी ओके. तिसरें राफायल. व्हेरी गुड. भुरग्यांनी बरी जाप दिल्या, देव बरें करूं. आतां त्या गांव महादेवदूताचें फेस्त. हेर महादेवदूत आसात की? आसात म्हणटात, पूण बायबलांत पळयत पुस्तकांत उल्लेख केली त्या गांव महादेवदूतांचीं नांवां हीं मिंगेल, मायकल, दुसरें गाब्रियल और गेब्रियल आनी तिसरो रफायल नाल्यार रेफेल रफायल. आतां मायकल या मिंगेल म्हळ्यार कितें? नांवाचो अर्थ कोणा म्हणून कळीत आसा गे? खंयच्या एका भुरग्याक ह्या नांवाचो अर्थ कळीत आसा गे? फादर टोनी कडेन मागीर प्रायज दिवंक सांगता हांव. कॅम्पाच्या भुरग्यांक जाल्यार फादर टोनी, उरलीं भुरगीं जाल्यार फादर रोवेल दितलो. मागीर कोण दिना जाल्यार हांव तुमकां दिता, बंद दिता. मागीर मिंगेल मायकल म्हळ्यार नांवाचो अर्थ कळीत आसा गे? जायत हांव सांगता. मायकल नाल्यार मिंगेल म्हळ्यार देवा सारको, हू इज लायक गॉड. देवा सारको, हू इज लायक गॉड. देवा सारको. आतां देवा कोणें पळयला? कोणें पळोवंक ना. देवा पळोवंक जाता गे? जायना. कित्याक देव आत्मो पळोवंक जायना. म्हजो आत्मो हांवें पळोवंक जायना. त्या देखून देव आत्म्याचो आत्मो म्हूण येत, ताका पळोवंक जायना. पूण देवा सारको. मिंगेल नांवाचें नांव अर्थ देवा सारको, हू इज लायक गॉड. आतां मिंगेलाची इमाज सादारण ह्या सकट देवदूतांची इमाज तांकां पाकाट आसतात. कित्याक म्हणल्यार हांव जाणा हें वांजलांत कितें बरयलां आनी मनशाचें काल्पनीक चिंतप तें. कित्याक देवदूत सर्गार आसचे आनी उबोवन सकयल येसय आनी हांगा आयल्या परत उबोवन पाटी वचत जाय. देखून ताका पाकाट जायत न्ही गे. पाकाट ताका केल्यात आसूं तें, पूण कुडीक मात्र पाकाट दिवेत. आत्म्या पाकाट दिवंक जाय तर जायना. ते देवदूती एक आत्मस्वरुपी, तांकां कूड ना, देह इल्लदा जिविगळू जावन दी. आतां मिंगेलीची इमाज करता आसतना ताच्या हातांत एक व्हडलें खडगा सोड आसा आनी ताच्या पांयाच्या पोंदा एक सोरोप. तो सोरोप सैतान. आयच्या पयल्या वर्सा दानियेलाच्या पुस्तकांतल्या वाचलें आमी. उगडापण ग्रंथान पळयल्यार तो एक व्हडलो सैतान येता सर्पाच्या रुपार आनी ताका मिंगेल जीवशें मारता. म्हळ्यार देवा सारको देव वायटा विरोध झुजता. देव बऱ्यांतलो बरो, तो बरेंपणूच आनी ताचें तें मेळ्ळें ना, खोटेपण ना, पाताक ना. त्या देखून तो नाश करता, सगळें नाश करता. मिंगेल देवा सारकें सगळें नाश करता, वायट नाश करता. बरें, मिंगेल मायकल हांगासर फादर मायकल आसा, ताका हॅपी फेस्ट म्हणा मागीर मिसा उपरांत. बरें, दुसरें गाब्रियल म्हळ्यार ह्या नांवाचो अर्थ द स्ट्रेंथ ऑफ गॉड. देवाची सकत. देवाची सकत. आतां गाब्रियलाचें नांव खंयसर उल्लेख केला वांजेलांत? वांजेलांत सांगलें हांवें. वांजेल म्हळ्यार नव्या सोल्यांत सोग वांजेल आसात थंयसर आसा. कोण सांगता पळया? भुरगीं मात. वडिलांनी उलोवंक ना, सांगलां हांवें. म्हाका इल्लोसो ताळो आयकलो उडाचो. आं कोण सांगता? गाब्रियल बडवेचें नांव खंयसर उल्लेख केला? संदर्भ सांगल्या बरो. ओके, तुका पयलें चान्स.
व्हेरी गुड मुरयेक बरी खबर हाडल्या वेळार आनी एक कडेन आसा थंय तितके लागींत जकार्याक ताची पत्नी एलिझाबेथ जोन बाप्तिस्ताक जल्म दितली म्हणून म्हणजे आळे देवाचे सकत गब्रियल आनी तो एक देवदूत मेसेंजर ताणें बरी खबर हाडसो तो देवदूत जावन आसा आतां देवाक आसार जाल्लें कंचनच ना पूण मरी जुजे लागीं लग्न तिका जावना तर भुरग्यां कशें जावचें म्हणलें सवाल पूण देवाक खंयचें म्हणे आसा देगी ना परमोन्नताची सावळी आनी ताच्या सक्तेन ती प्रसूत जातली पळय त्या देखून देवाक आसा जाल्लें कांय ना तशेंच जाकार्याची पत्नी एलिझाबेथ तवळ म्हणसो वन्स डे म्हण तिका म्हणलें प्राय जाल्ली उत्तर प्राय पावली व्हडली मागीर भुरगीं जाता ते पळोवना मग तुमी केदाळाय ना जायना ती व्हडली माय माय म्हणचे आमी न्ही गे तिका भुरगें जावंक साध्य ना तरी जो बाप्तिस्त तिका उत्तर प्राय जल्मता देवाक आसाद जाल्लें कांय ना देवाचे सकत आनी तसली बरी खबर गाब्रिएल दूत वाडटा दोगांयकी पळय ते करून देवाची सकत आनी तिसरें आनी निमाणें ताचें नांव कालें राफायल नांवाचो अर्थ कितें राफायल म्हळ्यार कितें वडांक तुमचे पैकी रॉफेल म्हणलो कोणी आसा गे राफायल वडांक आतां वडान उलयत रॉफेल म्हणलो कोणी आसा गे मिसा गेल्ल्या पैकी हात वयर आसा वडना राफायल म्हळ्यार हिलिंग ऑफ गॉड देवान गूण करचे सकत तो बी ताच्या ग्रंथांत तो बी आसाक तो रुका म्हणत आसतना वयर सुकणी आसली वयर सुकणी आसल्यार पण काले पडटा भुरग्यानो दनपारां जेवंक तुमी टिफीन ओपन करना रुका म्हणून बसल्यार काले पडटा टिफिनांत चटणी पडटा दड्यापटी सत्रे करा तशें तो बी आसा थंयसर बसल्या वेळार सुकण्याचें मेळें ताच्या दोळ्यांक पडलें आनी तो ताची दिश्ट गेली कुर्डो जालो आनी ताका तवळ राफायल आयलो आनी ताणें गूण केलें तो उल्लेख थंयसर त्या बुकांत तो बी तशा ग्रंथांत केल्लो आमी वाचता हिलिंग ऑफ गॉड गूण करचे सकत तर मोगाच्या भुरग्यानो मिंगेल गाब्रिएल आनी राफायल ह्या तेगाय देवरुतां सारखे आस आमी जावंक आसा भुरग्यांनी तशें वडांनी हर एकली आमी देवाचीं भुरगीं आनी हर एकल्याक आमकां क्रिस्तांवांक आनी एक क्रिस्त जावंक आसा हेरांक आमी देव जावंक आसा क्रिस्त जावंक आसा आनी आयच्या ह्या संदर्भार आयच्या फेस्ताच्या उतरांनी सांगचें तर आनी एकल्याक हांवें देवदूत जावंक आसा आनी एकल्याक हांवें बोडवो श्रेश्ठ बोडवो जावंक आसा पोरवां राखोन बोडोवचें फेस्त सोमारा पूण आज आमी सांगचें तर आमी आनी एकल्याक बोडवो देवदूत जावंक आसा कशें जावचें पयलें मिंगेला बरी देवा सारकें वायट नाश करूंक प्रयत्न करचें मेळेपण खोटेपण नाश करून बरेंच करूंक आमी केदाळ प्रयत्न करता त्या दाळा मिंगेले सारको देवदूत आमी हेरांक जाता भुरग्यांनो बरें चिंतून दवरा कॅम्पाक आयिल्ले भुरगे तशें हेर भुरग्यांनी वचून तुमी घरा सांगूंक आसा मागीर तुमकां काले जावं सांगला म्हणून पयलें काले जायचें तुमी नांव बदलचें नाका नांव तेन्ना सर तुमचें नांव आसूं दीत पूण पयलें मायकल मिंगेल जावंक आसा देवा सारको जावंक आसा दुसरें देवाक आसात जाल्यार खंयचें ना म्हळें आमी देवाचे सकत गाब्रिएल आनी एकल्याक कुमोग करचें आनी एका भुरग्याक शिकोवंक जायनातल्या वेळार शिकोवंक जाता म्हूण ताका दय दिवचें आनी एकल्या कडेन म्हाका धांवोंक जायना म्हाका बरोवंक जायना म्हाका भाशण करूंक जायना म्हाका सिंगींग करूंक जायना म्हणटा आसतना भुरग्यांनी ना तुका जाता म्हणून ताका पॉझिटिव्ह बूस्ट दिवन करयेत म्हणून ताका प्रोत्साहन दिता आसतना तूं गेब्रिएल जाताय गाब्रिएल बडो जाताय आनी एकल्याक प्रोत्साहन दिवचो आदार दिवचो बडवो जाताय श्रेश्ठ बडो जाताय आनी तिसरें राफायल थोडे फुडें आमकां पिडा येता आसतना अत्मेक जावं दी कुडीची जावन फुडी आनी कश्टांत आसतना आनी एकल्याक बोरें करता आसतना आनी एकल्याक कितें मागता आसतना देवाची गूण करची सकत देव जेजू बाळकाच्या रूपकार आयिल्लो तसो आमकां देवाचे सकत तसो आमकां देवा सारको कित्याक देवाच्या सैमाचो तो देवाचो दुसरो जण सांती समिताचो दुसरो जण देवाचो पूत आनी पिडेस्तां गूण केल्लो जेजू कितें म्हणटा आमी दैवीक वयज म्हूण नांव वाडलो आनी
तूं आमकां गूण करता देवाचे गूण कशे सकत दिता अनेकल्याक आमी बरें करूंक अनेकल्याच्या गरजान भोवूंक अनेकल्या पेडेस्ताक मागता आसतना ताका वखदाची कुमक दिता आसतना आमी देवाचे गूण कशे सकत हेरान दिता पळय 3 रितींनी आमी ते एक जण बडवे जावयात पयले देवा सारके मिगेला बरी देवाचे सकत गब्रिएला बरी आनी देवान गूण कशे सकयत आमी राफायला बरी जावचे भुरग्यांनो तुमकां धाकट्यो 2 काणयो सांगून म्हजो शर्मा वाक्यर करता जायत गे जायत म्हणून धाकट्यो 2 काणयो हळे हांवें सांगलें अनेकल्या खातीर आमी बोडवे जायचे म्हणून अनेकल्याक आमी श्रेश्ठ देवदूत जायचे म्हणून पयलें आसाद जाल्लें कंचन्सना आसाद जाल्लें कंचन्सना त्या देखून अनेकले उत्तेजन दिता आसतना आमी बोडवे जाता म्हणून हांवें तुमकां सांगलें एक उदाहरण हांवें दिवचें जाल्यार पळय एक फावटी हो व्हिडिओ तुमी पळयलो आसतलो बुद्धिमांद्य भुरग्यांक डिफरंटली एबल्ड भुरग्यांक मेंटली चॅलेंज भुरग्यांक एक कॉम्पिटिशन आसलें आनी सकाळ भुरग्यांक धांवूंक 10-15 जाणां भुरगीं धांवतालीं धांवता आसतना काय जालें एक भुरगें पडलें त्या वेळार काय केलें उरल्यांनी सगळ भुरगीं रावलीं 15 जाणां भुरगीं रावलीं पडल्या भुरग्याक उखोवन सांगाता गेलीं सगळो लोक तांच्या मुखार लजेन आनी दोळ्यान दुकान गळोवन उबो रावलो आनी त्या भुरग्यांक शाबासकी पटयली सोमा आसलीं भुरगीं सोमा आसले मनशां काय करतात पडल्या व्यक्तीच्या गुड्डावणी धांवतीत पूण हांगासर तकलेंत अस्कत आसलीं भुरगीं कितें करतात पळया एक भुरगें पडलें म्हणून ताका चिल्लून दणटून वचोनात रावलीं सगळां रावलीं ताका उखल्लें आनी सांगाता उखोवन गेलीं सगळ्यांक वडांक आमकां लज एक तांणी घालें पळया भुरग्यांनो आनी एका भुरग्याक तोमाशे करूंक सुलाभ आनी एका भुरग्याक सकयल लोटून घालूंक सुलाभ आनी एकल्याच्या वयर दांटून धांवूंक सुलाभ पूण असली आमची सकत दाखयत आसतना आमी देवा सारके जाता देवाचे सकत जाता देवान गूण करचे सकत जाता पळय धाकटी काणी आनी दुसरी आनी निमाणी काणी एक फावटी एका भुरग्याक कॅन्सर जालें कॅन्सर जाल्यार आमी म्हणटा ताका केमोथेरपी करूंक आसता आयकलां की केमोथेरपी म्हणलो शब्द आयकलां की केमो म्हळ्यार उलपावचें तांचे कॅन्सराचे सेल्स ते जीव कण आसले उलपावचे खातीर ज्यो वस्तू भोळादीक स्ट्रॉंग इंजेक्शनां दिवची ताका केमोथेरपी म्हणटा ते जाल्यार काल जाता थोडे फावटी नाक्षो चलतात सगळे आंग चिवळोन येता केंस जडटात सगळ्यांचे जड एका भुरग्याक तशें केमोथेरपी दिवन केंस जडले आनी त्या भुरग्याक मागीर इस्कला वचोन परतून सुरू करता आसतना ताका लज आतां कालें करचें म्हणून सगळां म्हाका तोमाशे करतली हॅट घालून वचोंक नाय वचोंक ना गाल्यार सगळ्यांक कळटा म्हजे केंस गेल्यार देखून हॅट घाला म्हणून देखून भुरगें बारीक बेजाराय नासलें तरी वडिलांच्या प्रोत्साहन भुरगें इस्कालाक गेले आनी इस्कालाक येता भुरग्याक अजाप कालें जाल्लें ताच्या क्लासीच्या सकळ भुरग्यांनी माथ्याचे केंस पुरात आसलें बोर मंडेकर आयिल्लीं कित्याक त्या एका भुरग्याक बोर मंडेकर येवंक मंडो सगळो टाकलो करून येवंक मस्तू उपगोण बेजार जाता लज दिसता देखून आमी सगळां बोर मंडेकर या आमी खाली मंड्यार या म्हणून कितलें बरें पळया ह्या रितीन मोगाच्या भुरग्यांनो आमी आनी एकल्याक उत्तेजन दिता आसतना आनी एकल्याक बॉल दिता आसतना आनी एकल्याक कश्ट आसतना गूण करून प्रयत्न करता आसतना आमी देवदूत जाता आमी बडवे जाता म्हज्या मोगाच्या भावनान भयणीनो आमी वडिलां ही भुरग्यांची भास आमकां सगळ्यांक समजाली तर अशें करूंक आनी आमी एकामेकाक देवदूत जावंक देवा सारके जावंक देवाचे सकत हेरांक दिवंक आनी देवान गूण करचे सकत हेरांक थंय दिवंक उदार मनाचें जावया देवाचें हजरपण हेरांक आमच्या जिणेद्वारे प्रस्तूत करया आनी जेजू बळोक देव आसलो मनीस आसलो आमी मनीस जावन हेरांक देवदूत जावया आमेन. Sweet God, good soul,
bersangkatnya bukit terbang langsung kami kadu sumya amin Niti sensi semya Angkasami Yesus sendiri dunia tukar समर्पिता म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्पदुदार देवा बापाक मन तरसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घे महिमेवन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा हो वकान्नेचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता देव तांच्या मनीयर्पणान तुजे मुखार तोपावो आनी तांच्या आदारार आमच्या जिविताची बेटोवणी परमळीत धुंपा परी तुजे मुखार सदांच चडो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पुरात उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशी आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर्पद्विदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाजूंक फावो हो कायदो नेतेचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या विश्वासी देवृतांक आनी मा देवृतांक वाखाणटाना तुजी महिमा आमी वाखाणटा कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या रचणाऱ्याक आमी मान दिता तांकां जर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी वंदन फावो आसलोलो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे महिमेन संतोषता वयर सरकार हिशोब नासलेलो देवदूतांचो दळबार तांच्या सांगता तुका प्रणिपात करून आमी संतोशान तुजी स्तुती गायता देवपणाच्या शिबिराक आयल्या भुरग्यांनो शीत दिवन ध्यानी मोनी हांगासर याल्तारीचे तुमचे दीस कंसाया एक ह्या जाग जाल्यार कितें जाता पळया जेजून उसारलेले उतरां परत उसारता आसतना फकत वोंडो आनी वायन आसलें जेजूचें मांस आनी रगत जाता तसलें बाग तुमकां देव फावो कर देव म्हणून मागात भाव भयणीनो देवदूत ही काणीक वयर सर्गाक व्हरतात पयले युकरिस्ती प्रार्थना ह्या मागणी आमी करता तुजो दूत ही देणी तुज्या आल्तारेर वयर सर्गाक व्हरूं म्हणून मागा आमी मागता ते मोतीन धरन भक्तीपणान आतां आमी वांटो घेवया बापा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशेन कस मरण सुसंगवेच्या आदी ताणे उंडो घेतलो तुका देन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाताच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांच्या मुखाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. Jesu, तुझे मरण आम्ही समानता तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगता तुझ्या येण्यात सौम्या जेसू आम्ही अपेक्षा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्ती फुडें उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेचे कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका देन वाचता आनी जेजूची कूड नरग सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत जुजे तिचो पती भाग्यवंत देवदूत भाग्यवंत दमदूतां आनी सर्व काळीं तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडोंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन देर घेवन म्हणया. आमच्या बाप्पा तुझीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वस्परासर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गीचे बाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रे जाल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतेन सर पातकांतले सुटय आनी सर्व आकारांतले वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दंड तांबडे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता.
आमच्या पातकांचे न्ही पूण तुज्या पवित्र भावाताचे दीस घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एक कोटान सांबाळ तूं जी येताना जोड चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सरांक काल तुमचे सोवे आसो उडास्तोऱ्या आमी एकामेकाक देव दूत जावन आसा त्या मतीन दोन सुबीत हास्त्या मुखामळान एकामेकाक शांती देवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया हो जेजू क्रिस्त दैवीक वंडो देवदूतांचें खाण आमा मनशाचें खाण जावन आमच्या काळजांत येवंक तो देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. तुजे भितरेचे म्हाका हवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. स्वीकार तू कर माका.
जेसू बोल्याना न्यायीदाचा स्वीकार तू कर म्हाका जिविताच्या पुण्यान पोसून म्हाका कृपेन तुझ्या नेत देण्यात तुझ्या दादोस करून म्हाका लोकांत काळीज पेट जेसू बऱ्या पुण्या जिविताच्या दी तू जिवीत म्हाका जेसू बऱ्या न्यायीदाचा स्वीकार तू कर म्हाका जेसू बऱ्या पुण्या जिविताच्या दी तू जिवीत म्हाका जेसू बऱ्या न्यायीदाचा स्वीकार तू कर म्हाका प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा सर्गीचो उंडो आमी घेतला ह्या उंड्याचे गटायेन सर्गीच्या मार्गार आमी थिरायेन फुडें वचूंक तुजे दूत आमकां जतनायेन राखो म्हूण आमी विश्वासान तुजे लागीं मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी दयकन बसात आयचे मिसाचे बलिदान भेटयलां बाप विल्फ्रेड रोड्रिगस ह्या कॉवेंताचे आदले सुपिरियर ते जावन आसले आनी भुरग्यांचे मीस भेटोवंक आयिल्ले फादर विल्फ्रेड तुमकां देव बरें करूं आनी जेजू बाळकाचे आशिर्वाद आमी मागता थँक्यू ऑक्टोबर म्हयन्यांत हांगासर जावंक आसच्या रेतिरेन्सो विवर ऑक्टोबराची 2 तारीख येवचो आयतार हांगासर सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 7 वरां म्हणसर एका दिसाची कॅरिस्मेटीक रेतीर आसतली येवचो आयतार इंडिया बराबर आमी कॅरिस्मेटीकाचो दिवस आचरण करता ह्या वेळार सकाळी 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत बाप मेल्विन पक्षिकेरे आनी तांची टीम डायसिसाचो कॅरिस्मेटीक आयोग ही मागण्या विधी आनी रेतीर चलून व्हरतली सांजेर 3 वरां तावन 7 वरां पर्यंत फादर रॉवेल आनी संगाती ही मागण्या विधी आनी रेतीर चलून व्हरतले येवच्या आयतारा सांजेर 6 वरार हांगासर मिसाचें बलिदान आसतलें ऑक्टोबराची 23 तावन 26 म्हणसर ह्या इगर्जेच्या वाठारांत 4 दिसाची रेतीर आमी आसा केल्या ही रेतीर चलून व्हरतात फादर नॉयल आनी सांगातास ब्रदर प्रकाश बँड्रा आनी ही रेतीर सकाळी 9 वरार प्रारंभ जावन सांजेर 5 वरां पर्यंत ही आसतली ऑक्टोबराची 30 तारीख आयतार ऑक्टोबराचो निमाणो आयतार सकाळी 9 वरां तावन सांजेर 5 वरां पर्यंत कन्नडा भाशेंत एका दिसाची रेतीर आसतली ही रेतीर चलून व्हरतात ब्रदर जोसेफ पोट्टा तावन प्रत्येक सावन ऑक्टोबराच्या 23 तावन 26 म्हणसर चलून आसच्या त्या रेतीरेक आमी तुमचो सांगात आनी मागणें आशेतां
कित्याक जायतो लोक हांगासर येवचार आसा आनी तशेंच तुमचे आर्थीक कोमोक आमी मागता. जर तर कोणाकी जेवणाक स्पॉन्सर दिवंक मन आसा तर वा लायटिंगाक वा शामियानाक वा उरल्या खंयच्याय खर्चा निमती तुमकां स्पॉन्सर दिवंक तुमी आश येता तर तुमी आमच्या ऑफिसाक मेळचें. डिसेंबराची 5 तारखेतावन 15 तारीख म्हणसर इन्फंट जीसस श्राइन आनी ग्लोब ट्रॅव्हल्साच्या सांगाता कडसून इस्रायलाक भाग्यवंत गांवांक पवित्र पैण आमी प्रारंभ करतले. ह्या पवित्र पैणांत आमी इस्रायल, जॉर्डन आनी इजिप्त ह्या 3 गांवांक आमी पैण करतले. आनी जर तर कोणाकी मन आसा तर तुमी तुमची नांवां आनी फोन नंबरां आमच्या ऑफिसाक बेगीन दिवची. चडीत विवर आमी तुमकां फोनांत आमी तिळसितले. ऑक्टोबराची 4 तारीख आमच्या ह्या देव मंदिराच्या वाठारांत वाहनां बेंजार करचो दीस. जर तर तुमच्या घरा वाहन आसा तर तुमी ऑक्टोबराचे 4 तारीख सकाळी 7 वरां तावन सांजेर 7 वरां पर्यंत आमी वाहनां बेंजार करतले. आनी तशेंच ऑक्टोबराच्या 5 तारखेर सकाळी 7 वरां तावन सांजेर दनपारां 12 वरां पर्यंत वाहनां बेंजार आमी करतले. जर तर ह्या दिसांनी कोणाक जाल्यार तांच्या कारखान्याक वा तांच्या काम करच्या जाग्या कडेन तुमकां आशिर्वाद करूंक जाय तर बेंजार करूंक जाय तर तुमी तुमचो विवर आनी विळास आनी फोन नंबर आमच्या ऑफिसांत तुमी दिवचो. आज प्रत्येक जावन आयचे मिसाचें बलिदान आमी सर भुरग्यां खातीर भेटोवचें जावन आसा आनी भुरग्यांच्या सर तेसावां खातीर आमी भेटोवचें जावन आसा. मिसाचें बलिदान जाल्ले उपरांत आमी एका वरांचें आराधन प्रत्येक जाण भुरग्यां खातीर आमी करतले. देवाचो आशिर्वाद भुरग्यांचे वयर आमी मागतले. तशेंच आमी कार्मेलींत आज आमकां हांगासर वोकेशन कॅम्प आमी आसा केला. सारी सुमार 78 भुरगे ह्या आमच्या कॅम्पाक हांगासर आयल्यात. गेल्या त्या हप्त्यान दिसा आमी आपोवणें दिल्लें. बरे वर्त्या बापान वर्त्या नंबरार हांगासर भुरगे आयल्यात. सर वडिलांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी जेजू बाळकाचो आशिर्वाद आमी मागता. आनी प्रत्येक रितीन आयच्या आराधना वेळार वडिलां जायतीं हांगासर आसात. तुमची भुरगीं हांगा आसत तर तुमी रावचो थोडो वेळ आराधनाक रावचें वा तुमच्या भुरग्यां खातीर हांगासर ना तर भुरग्यां खातीर आमी सांगाता मागचें आनी देवाचो आशिर्वाद भुरग्यांचेर आमी मागून घेवचो. आराधन प्रारंभ जातना जर तर इगर्जेच्या भायर कोणी भुरगीं आसा तर दया करून सगळ्या भुरग्यांनी मुखार येवचो. खंय जागो आसा हांगासर दनीर बसून आमी आराधन करतले. जर तर भायर कोणी भुरगीं आसा तर दया करून भितर येवचें. सर्व आमी उबी रावया. एक घडी बरोबर बसतात गे, एक घडी बरोबर बसात. तुमकां एक्सरसायज जालें. वडो शर्मावा वेळार ह्या देवपणाच्या भुरग्यांक उद्देशून म्हाका एक उतार सांगूंक जाय आसलें तें विसरलो. तें आतां सांगूंक कशें वता. भुरग्यांनो वड आसता वरा एक याजाक म्हळ्यार कोण देवाकत सकला धरणीर हाडचो. देवा आनी मनशा मदलो मध्य आसता तो एक देवदूत. भुरग्यांनो तुमी पाद्र्याप जाता आसतना तुमी त्या बळान व्हडले देवदूतांच्या वरणी सडीत मापान तुमी वर्ते जातात. देखून एक याजाक देवाक सकला हाडटा आनी मनशांक वयर स्वर्गाक धाडटा. त्या व्हडलो प्रभावीत व्यक्ती तो. मिकाएला बरी, मायकला बरी, गाब्रिएला बरी आनी राफायला बरी महादेवदूत श्रेष्ठ देवदूत एक याजाक जाता. तर कॅम्पाक आयिल्ले भुरगे तुमचे पैकी पाद्र्याप जाता म्हणून निर्धार केल्ले वा जावंक मन आसले भुरगे हात वयर घाला पळया. कॅम्पाक आयिल्ल्या भुरग्यां पैकी ते पाटी पळोवचें नाका. तो जाता जाल्यार तुवें जावचें नाका. तूं जाता हें सांग. मुखार दोळे दाम पाण्यात वयर घाला. चक्कन दोळे भुरग्यांनी दोळे दामचे. कॅम्पाक आयिल्ले मात उरले हांगासर कोण आसात पळय दोळे दामपा आनी हात वयर घाला. हांव पाद्र्याप जाता म्हणून तुमकां मन आसलें. हात वयर घाला पळया. कोणी पळया तुम्ही दोळे दामपून हात वयर घाला. कांय लजेंची गरज ना. तुमकां बांदून घालिना आमी. जायत आलतारीच्या लगीन ह्या महादेवदूत हांगा आसात. हांगासर आयल्यात. उरले सकयल आसात फाटल्यान आसात. देव बरें करूं. वडा लागीं एक उतार उलयता. केदाळ्या वड आसता वरा. एक ह्या जाग येवन देवपण्या विशयान उलयता तर तो ताच्या फायद्या बिलकुल उलयना म्हूण आसता वरा. एका ह्या जागाक ताच्या कुटाम म्हणलें ना. ताच्या इगर्जेंत वा ताच्या मठांत या मॉनस्ट्रींत कोयंतांत ताचें कुटाम ना वड आसता वरा. ताच्या कुटुंबा खातीर तो कांयच सारना. कांयच सारना. एक ह्या जाग देवपण्या विशयांत उलयता तर फादर टोनी दीस रात देवपण्या खातीर आनी हेर सगळे ह्या जाग हांवें तें काम केलां पयलें. आनी मुखार करचे जायते जाण आसात. ब्रदर्स आसात, सिस्टर आसात. सगळां
नईस कर्मेले हर एक देवपणाचें काम करता तर हें तुमच्या खातीर लायकां खातीर म्हळ्यार व्हड आसता वरा भुरग्यांक जल्मताना कोण जाय ह्या जाग जाय भुरग्यां व्हड जाता आसतना वॉल लावंक कोण जाय ह्या जाग जाय इस्कालांत दाखोल करता आसतना बरो इस्काल दिवंक कोण जाय इस्काल पाद्रापाचें इस्काल जाय क्रिस्म कुमगार दिवंक कोण जाय ह्या जाग जाय क्रिस्म दिवंक कोण जाय बिस्प जाय वा ह्या जाग जाय एक कश्टांत आसतना वा पिडेस्ताचें मागणें करूंक कोण जाय ह्या जाग जाय कुमसार आयकोंक कोण जाय ह्या जाग जाय खासदार करूंक प्रोफेशन करूंक वॉर्ड दिवंक परतून कोण ह्या जाग वा बिस्प जाय बरें काम बरें इन्फ्लुयन्स करूंक रेकमेंडेशन दिवंक ताका कोण जाय ह्या जाग जाय निमाणें या खासदार करूंक आनी खाली सक्रामेंत दिवंक पुरो ह्या जाग जाय अखेर एक पेटेचें बागील तांपून सर्गां धाडूंक कोण जाय ह्या जाग कत्त जाय पूण ह्या जाकाच्या विशयान देवपणा विशय उलयतना वडिलांनी तिका तकली पोंदा घालची हें पाद्र्यापांचें हें सिस्टरांचें हें आमकां न्हय म्हणल्यार चिंता आसा जाल्यार आजत तें सारकें करया आमी देवपण्या खातीर कश्ट करचें वावण करचें वेळ करचो पयशे करचो तुमचे खातीर उडा आसता वरा आमकां भुरगीं नात हांव पाद्र्याप जालां म्हाका कोण म्हण एकलो कर्मिल्ले पाद्र्याप एक मूठ माती उडयतलोच म्हाका तें धैर्य आसा म्हाका कित्याक तांच्या सांगात हांव जियेलां तांचो मोग हांवें सकला पूण आमकां लायकांक आमकां निमाणें एक मूठ माती उडयचें जाल्यार निमाणें आत्मशणांक एक पाद्र्याप जाय उडा आसता वरा फाल्यां तुमकां तुमच्या आवय बापायतान भावार्थ मेळ्ळो तुमच्या विगारान तुमकां वॉल लायिल्लें सक्रामेंत दिल्लें तुमच्या भुरग्यांक फाल्यां वॉल लावंक सक्रामेंत दिवंक पाद्र्याप जाय हांवें सांगचें वय जाल्यार जोरान ताळयो पेटा आनी देव पावण्याक प्रोत्साह दिया देव बरें करूं हें सदांच उड आसता वरा आमच्या घरा भुरगीं ल्हान जावंक पुरो आमच्या भुरग्यांक देव हांव आपोवना जावंक पुरो पूण प्रोत्साह दिया उरल्यांक शेळें उदक उरते नाकात मुखार धाडा मागा आनी दुडवाच्या वाह्यार कोमो जाता जाल्यार ती दिया कित्याक एक ह्या जाग दिता आसतना तुमी सर्गाक जायत्या जाणांक धाडूंक वा सर्गाची ग्रेस्त काय ह्या धरतीर हाडूंक तुमी मोठो सहकार दिता म्हळ्यार व्हड आसता वरा देवदूत जावया महादेवदूत जावया ह्या जाकांक आनी सिस्टर जावंक तांकां आमच्या भुरग्यांक प्रोत्साह दिवया उबे रावया आज उंडो आनी पिवन दान दिलां आपोलीन डेसा हो मंजूर आसा तर मुखार येवचे मनाची वात प्रधान ह्या जागातावन स्विकार करची आपोलीन डेसा आनी कुटुंब हो मंजूर सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा एकामेकाक देवदूत जावया तुमकां सर्वांक बरो दीस मागता हॅव अ नायस डे सेम टू यू फादर प्रागाच्या बाळका जेजूचें नोवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो इस जावन येयलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो पिडा गुणकन दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें येणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत मनशांक तांच्या सर गरजांनी तो पावता प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दिता कडीभर मौन रावया आमच्यो वैयक्तीक गरजो कुटुंबाच्यो गरजो आनी ते सावा बाळका जेजू समोर आमी उबारया प्रत्येक रितीन आमच्या कुटुंबांनी आसलेल्या सर भुरग्यांकय हांगासर ह्या देव मंदिराक आयच्या दिसा ह्या भुरग्यांच्या मिसाक दिसा आयिल्ल्या सर भुरग्यांक देवाच्या हातांनी भेटोवया सर्वेस्पोर देव ह्या भुरग्यांक आशिर्वादांनी बरो दी तांचे फुडलें जिवीत नंदन करून दी तांच्या शिकपाचेर आशिर्वाद घालून तांणी हाती घेवचें हर एक काम हर एक लिसांव ते फळां बरें जावच्याक देवाचो आदार मागया जायत्यांनी परगांवांत आसलेल्यांनी मॅसेज धाडून तांच्या भुरग्यां बसत मागोवंक विनंती केल्या त्या सर्व भुरग्यांक ह्या लायव्ह प्रसारा वेळी
मिसाच्या बलिदानांत पात्र घेतलेल्या सर्व भुरग्यां पासत आमी मागया. आमच्या सकुटमानी असलेल्या युवा जाणांक आमी देवाच्या हातान समर्पिया. त्या युवा जाणांनी सारकें विसवण करून तांकां बरें काम मेळोवन तांचे फुडलें जिवीत बऱ्या भशेन करसोंक देव तांकां आदार दिवं दी. सांगात असे आमच्या कुटुंबांनी असलेल्या वडिलां पासत प्रायवंतां पासत विविध पिढ्यांनी वळवळतेल्यां पासत आमी मागया. देव तांचे कश्ट उतर प्राय जावचे ते कश्ट आनी दुख सोसोंक आदार दिवं दी म्हणून आमी मागया. जायत्यांनी तांची ते सवा ह्या मिसा वेळीन दिल्लीं आसात. ह्या आल्तारी समोर जायत्यांनी तांची ते सवा घाल्लीं आसात. जायत्यांनी वैयक्तीक रितीन आमचे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा. ह्या सर्व लोकांक बाळका जेजूच्या हातांनी समर्पिया. सोमी जेजू तांचे इरादे स्विकार करून तांकां कितें गरजेचें आनी बरें तें तांकां फोव करूं म्हणून आमी मागया. सर आमची मागणी ते सवा बाळका जेजूक भेटोवन सांगात आमी मागया. एक भाग्यवान जेजू बाळका, तुजी सर पृथ्वी आजा पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसावन दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेन उलो मारतल्या सगळ्यांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सिम तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळाचे खुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आमकां पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळे. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस आनी जालो आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. जेजू बाळकाक मागणे. ये अजबांच्या जेजू बाळका आमच्या बेसार काळजांचेर एका कृतीची दीस घाल म्हण तुजे मुखार पडोवन आमी मागता. तुजे इतले पिरमोदीन भरले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सोंदी आनी इतले अतरेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमोक आनी बुजवण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदा. आमेन. जेजू बाळकान आमचेर जायतीं आशिर्वादां वतल्यांत जायतें बरेंपण आमकां फोव केलां. त्या सर्व उपकारां बसत जेजू बाळकाक घडीभर मौन रावन आमी अर्गां दिवया. हांगासर समजल्या सर्व भुरग्यां बसत आमच्या कुटुंबांनी आसच्या भुरग्यां बसत आमी जेजू बाळकाक अर्गां दिवया. जेजू बाळकाक अर्गां दिवन सांगाता मागया. ए भोव उदार बाळूक जेजू तुज्या मुखार आमी सरपडटा. तुवें आमकां दया केल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या. तुज्या काकुळटी आमी वर्णितल्या. तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरता. तुज्या आजोबाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कणांतली दैवीक मजत जोडून दीत.
सरस्वती आणि महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन. बाळका जेजूचो आशीर्वाद घेवच्याक आमची तकली आमी बागोवया. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमचे मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाटवरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सुवेची येत आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. आराधना खातीर भायर आसलीं सगळीं भुरगीं दया करून भितर येया. हांगा आल्तारी मुखार तुमी सांगाता येसय म्हणून विनंती. तुमच्या भुरग्यांक तुमी मुखार धाडा. वडिलां लागीं कलती विनंती. सर भुरग्यांक दया करून मुखार धाडा. Jesu Krista Namo Sodvandara Namo Jesu Krista Namo Sodvandara Namo Jesu Krista Undia rupali ponasya Namo Namo Sodvandara Sakramenta Kankaracha
सुख दुःख तुका सांगून काय जिणेची सुख दुःख तुका सांगून आयल्या तुझे तोंड बुजवून आशेरून अंगारावल्या तुझे तां बुजवून आशेर रावल्या ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये जेजू ये आमकां मेळोवंक तूं ये आमच्या मोगान भरून तुका समर्पून घे आमच्या मोगान भरून तुका समर्पून घे नमो नमो जेजू क्रिस्ता हुंड्या रूपाली पोराच्या नमो नमो जडबंदारा साक्रामेंता अंकाराच्या जेजू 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 येसुवे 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 जीसस स्वामी जेजू ख्रिस्त ह्या हुंड्या रुपार आमच्या मध्ये हजर आसा आम्हा सर्वांच्या मोगा खातीर आपणाकच तो हुंड्या रुपार आमकां तो दिता कुर्साची वाट ताणें स्वीकार करच्या पयलें कुरीस ताणें वेंगच्या पयलें ताकाच तो आम्हा सर्वांच्या मोगा खातीर ह्या हुंड्या रुपार हांगा हजर आसा मनीस जावन संवसारी जल्मोच्या आदी आसलो तो वैभव मनीस जावन ह्या संवसारी जेजू क्रिस्त आयिल्ल्या वेळार आसलो तो वैभव आनी ह्या हुंड्या रुपार हांगासरच तो आसतो तो वैभवांत कसलोच फरक ना तोच वैभव आनी होच आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त ह्या स्वामी जेजूक आमी अर्गां दिवया प्रत्येक जावन आयच्या वेळार आयच्या आराधना वेळार सर भुरग्यां खातीर आमी मागया प्रत्येक जावन हांगासर आसलेल्या हर एक भुरग्यां खातीर आमी मागया जेजूचो आशिर्वाद हर एका भुरग्यांचेर पडच्याक बरी वाट तांणी स्वीकार करच्याक बरें विसवणी तांणी तांच्या जिवितांत स्वीकार करच्याक बऱ्या मौल्यांनी तांणी क्रिस्ती मौल्यांनी आनी समाजीक मौल्यांनी वाडच्याक आनी एक बरो क्रिस्तांव जावन इगर्ज मातेन सोपच्याक आमी मागया आनी जेजू जावन आसा आमचो देव आम्हा सर्वांक आशिर्वाद दिल्लो हो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक बेसांवां दिवचो हो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक ताच्या वेंगेन घेवचो जावन आसा जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांची मागणी आयकोनसो जावन आसा जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांची दुखां पुसचो जावन आसा जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वां खातीर सर्वस्व दिवचो जावन आसा जेजू क्रिस्त
ह्या जेजूक आमी अर्गां दिवया, ह्या जेजूक आमी होगळाप दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजू, Ergan tuka samya Jesu. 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 महिमा तुका सुमया जेजू, Mahima tuka samya Jesu. महिमा तुका सुमया जेजू, Mahima tuka samya Jesu. महिमा तुका सुमया जेजू. Mahima tuka samya Jesu. हरसिलो तूं जावं सुमया जेजू, Harsilo tu zau samya Jesu. हरसिलो तूं जावं सुमया जेजू, Harsilo tu zau samya Jesu. हरसिलो तूं जावं सुमया जेजू, Harsilo tu zau samya Jesu. हरसिलो तूं जावं सुमया जेजू, Harsilo tu zau samya Jesu. हरसिलो तूं जावं सुमया जेजू. Harsilo tu zau samya Jesu. वंदन तुका सुमया जेजू, Vandan tuka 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 samya Jesu. वंदन तुका सुमया जेजू. Vandan tuka samya Jesu. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्व आम्ही सम्यक आवडला, संतोषाची विधान करूया, प्रत्येकाची भक्त्याने आड्या, उपकार आम्ही तासो गावूया. सर्वयामी सम्यक आवड्या, संतोषाची गीता गाऊया, प्रत्येकाची भक्त्याने आड्या, उपकारामी तासो गाऊया. सर्व आम्ही सम्यक आवडला, संतोषाची गीता गाऊया, प्रत्येकाची भक्त्याने आड्या, उपकार आम्ही तासो गावूया. सर्लोकानो आलियो पेटून रस्ताराक लावाड्या, सर्लोकानो आलियो पेटोन रस्ताराक लावाड्या. एक जाऊन आम्ही दुनिया देवा जय जयकार करूया. एक जाऊन आम्ही दुनिया देवा जय जयकार करूया. कित्याक तो बरो रस्तार करो, कित्याक ताका गावया. कित्याक तो बरो रस्तार करो, ताचे दयामी भरोसा, सर्व आम्ही सम्यक आवडला, संतोषाची गीता गावूया. प्रत्येकाची भक्त्याने आड्या, उपकारामी तासो गाऊया. सर्व आम्ही सम्यक आवडला, संतोषाची गीता गावूया. प्रत्येकाची भक्त्याने आड्या, उपकारामी तासो गाऊया.
भक्तिताची कृत्य निहाळ्या तुमकां आमी ताचो गावया सर्व आमी सोम्याक नावाडया संतोषाची गितां गावया भक्तिताची कृत्य निहाळ्या तुमकां आमी ताचो गावया Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या समोर आमी आसा हो थोडो वेळ भोव वर्त्या रितीन जेजू सांगता करसूंक आमी आशे येता ह्या वेळार आमी मदत मागया सर्गराजांताच्या सर्व आंज बुडव्यांची आज प्रत्येक जावन महान दूत आर्केंजलाची आमी फेस्त आचरण करता आनी हे जावन आसा सर्व आंज बुडवे देवाच्या मुखार रावन देवाची स्तुती गितां गावचें तांचें वर्तें काम देवाक आराधन करचें काम ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी ताका आराधन करता आसतना आपोवया सर्गराजांताच्या सर्व आंज बुडव्यांक आमचे सांगता आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताक भोव वर्त्या रितीन आराधन करूंक तांचे मदत आनी हाजीरपण आमी मागया सर्व संत भक्तांची मोरये मायेची आनी तशेंच पवित्र आत्म्याची आम्हा सर्वांक देवा थंय वर्स जावन आसा पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांक आमच्या बसवण्यांत आमच्या पातयेणींत बाबार्थांत तीर करचो जावन आसा पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांक आब्बा बापा म्हणून उलो करचो जावन आसा पवित्र आत्मो ह्या वर्त्या वेळार पवित्र आत्म्याक आमच्या मदें आपोवया आनी आयचे हे आराधन भुरग्यां खातीर आमी करचें जावन आसा तांच्या खातीर मागचें जावन आसा भोव वर्त्या रितीन करच्याक तांचो आदार आनी ससाय आमी मागया आनी ह्या आराधनाच्या सुरवेरेस आमकां आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया समर्पण जायचें आम्हा सर्वांचें जर तर देवाचे आशीर्वाद आमी मागून घेजय तर देव आमच्या जिवितांत काम करे जाय तर संपूर्ण आमी आमकांच देवाक समर्पण दी जाय आमची खुशी न्ही बगार देवाची खुशी म्हणून आमी स्वीकार करी जाय आमकांच आमी ह्या वेळार देवाक समर्पण दिवया हांवें सांगले उपरांत म्हजी सुपुत्रां तुमी पाटी सांगची सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तूं हजर आसाय सोम्या जेजू तूं म्हजो मोग करताय सोम्या जेजू तूं म्हाका आशिर्वादांनी भरताय सोम्या जेजू ह्या वेळार हांव म्हाकाच तुका समर्पिता सोम्या जेजू म्हाकाच सगळोच तुका समर्पिता सोम्या जेजू तुजो जावंक हांव आशेता तुजो बरो भुरगो जावंक तुजें बरें भुरगें जावंक हांव आशेता सोम्या जेजू हांव पातयेता तीर बावर्तान हांव पातयेता तूं हांगा आसर हजर आसाय ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें आसाय आमी मागले तुका आयकता आमी उलोवची उतरां तुका आयकता सोम्या जेजू म्हाका स्वीकार कर सोम्या जेजू म्हाका स्वीकार कर सोम्या जेजू हांव
हांव ह्या वेळार ह्या वेळार तुकाच समर्पिता तुका समर्पिता म्हजें जिवीत म्हजें जिवीत तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजें शिकाप म्हजें शिकार तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजें इस्कॉल म्हजी इस्कॉल तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजी टिचरां म्हजी टिचरां तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजी पप्पा आनी मम्मा म्हजी पप्पा आनी मम्मा तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हजे बाब आनी भयण म्हजे भाव आनी भयण तुका समर्पिता म्हजें सर्व ज्ञान तुका समर्पिता समर्पिता म्हजे सर्व स्टडीज म्हजे सर्व स्टडीज तुका समर्पिता तुका समर्पिता म्हाकाच म्हाका सोमिया जेजो सोमिया जेजू ह्या वेळार ह्या वेळार तुका समर्पिता तुका समर्पिता सोमिया जेजो सोमिया जेजू ल्हाना भुरग्यांक ल्हाना भुरग्यांक तुवें वेंगेन घेतली तुजे वेंगेन घेतली आनी तांकां आशिर्वाद दिलोय ताका आशिर्वाद दिलो सोमिया जेजो सोमिया जेजू ह्या वेळार ह्या वेळार म्हाकाच आमकां सगळोच सगळो तुका तुका हांव समर्पिता समर्पिता सोमिया जेजो सोमिया जेजू म्हाका तुज्या वेंगेन घे म्हाका तुज्या वेंगेन सोमिया जेजो म्हाका आशिर्वाद दी म्हाका आशीर्वाद सोमिया जेजो म्हाका स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर. म्हजी सर चिंतना म्हजी सर चिन्ह म्हजी सर आलोचन्यो तुझे सर आलोचना म्हजी सर प्लॅन्स तुझे सर प्लॅन्स सोमिया जेजो सोमिया जेजू हांव तुका समर्पिता हांव तुका समर्पित म्हज्या जिवितांत म्हज्या जिवीत जायत्यो आयत आशा आसात आशा आसा. सोमिया जेजो सोमिया जेजू. ह्या वेळार ह्या वेळार हांव ती सर्व आशा हांव ती सर आशा तुका समर्पिता तुका समर्पित सोमिया जेजो सोमिया जेजू म्हाका स्वीकार कर म्हाका स्वीकार सोमिया जेजो सोमिया जेजू म्हाका स्वीकार कर म्हाका स्वीकार सोमिया जेजो सोमिया जेजू म्हाकाच म्हाका सगळोच सगळोच तुका समर्पिता तुका समर्पित सगळोच सगळोच तुका समर्पिता तुका समर्पित सगळोच तुका समर्पिता स्वीकार कर स्वीकार कर स्वीकार कर स्वीकार कर स्वीकार कर स्वीकार कर सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व संगीता सगळं स्मारा सर्वंडारात हांव समर्पिता. सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व संगीता सगळं स्माका सर्वंदारात हांव समर्पिता. सगळं जेजू समर्पिता क्रूशीन जरा ओपसिता सदांच मोगल ताचेर पात्यो ताचेर स्तया जियेता. सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व संगीता सर्व संगीता
समर्पिता समर्पिता सगळंच म्हाका समर्पिता सगळंच म्हाका समर्पिता सगळंच म्हाका समर्पिता हालेलुया हालेलुया सुम्या जेजूक आमी अर्गां दिवया आमच्या जिवितांत जायतीं बरीं कामां जेजून केल्यान आमच्या जिवितांत जायते आशिर्वादांनी जेजून आमकां भरल्यांत ह्या सर्व आशिर्वादाक आमी ताका अर्गां दिवया आमची जबाब अर्गां तुका सुम्या जेजू अर्गां तुका सुम्या जेजू Arigantuka sumia Jesu. अर्गां तुका सुम्या जेजू Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांचो मोग केल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक वेंगून धरल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक देवाची भुरगीं केल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक सर्गी राज उक्तें केल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक सर्गी राजांची दायजी केल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक पवित्र आत्मा बसयल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी भरल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक खातीर कुरीस वोवयल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक खातीर कुर्साचें मरण स्वीकार केल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक खातीर मनशांचे नालिसाय स्वीकार केल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक खातीर कांट्याचो मुकुट स्वीकार केल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक खातीर बापाची खुशी स्वीकार केल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक खातीर मनीस जाल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक बापाची वळख दाखोवन दिल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक बापा लागीं संबंध रचल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक तुज्या बेसावांनी भरल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक जिविताची वाट तुवें दिल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक सताची वाट तुवें दाखयल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक खातीर सैतानाचे बोळ तुवें मोडल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. आम्हा सर्वांक खातीर मोकरचो उपादेश तुवें दिल्ल्याक Arigantuka sumia Jesu. अर्गां तुका सुम्या जेजू Arigantuka sumia Jesu. अर्गां तुका सुम्या जेजू Arigantuka sumia Jesu. अर्गां तुका सुम्या जेजू Arigantuka sumia Jesu. अर्गांदिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा हिरवाशी मावन म्हजे उपकार तुजो बावडो तोरला व्हडा आनंदा अर्गांदिता तुका सोमिया सगळ्या म्हज्या काळजा आम्हा सर्वांक बरें कुटाम तुवें फावो केल्ल्याक आम्हा सर्वांक बरी आवय बापय तुवें दिल्ल्याक मिया जेजू
आम्हा सर्वांक बरी भाऊ आनी भयणी तुवें दिल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक शिकोवंक बरें इस्कॉल तुवें दिल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांक शिक्षण शिकोवची बरें टिचरां पासोद Obrigado तुका सुमिया जेसू आमच्या पापाक बरें काम तुवें दिल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आमच्या मम्मीक तुवें बरें काम दिल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आमच्या शिकपांत सर आशिर्वादान दिल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आमकां शिकोवंक तुवें बेसांव दिल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आमकां खेळोवंक तुवें बोळ दिल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आमकां सर इश्टणी इश्टणी तुवें फावो केल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आमकां बरो दीस तुवें फावो केल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू बरो फुडार बांदूंक तूं आमकां कुमो केल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आमी बोब मरल्या वेळार आमच्या मागण्या आयकल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आम्हा सर्वांचे दुखां तुवें पुसून काडल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू अर्गां तुका सुमिया जेसू Obrigado तुका सुमिया जेसू अर्गां तुका सुमिया जेसू Obrigado तुका सुमिया जेसू अर्गां तुका सुमिया जेसू Obrigado तुका सुमिया जेसू सोमिया सगळ्या तुझ्या काळजा दिवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडो बोला वडा आनंदा Obrigado तुका सोमिया सगळ्या तुझ्या काळजा आमकां बरी इगर्ज माता तुवें फावो केल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू आमकां बरो ह्या जाग तुवें फावो केल्ल्याक Obrigado तुका सुमिया जेसू साक्रमेंताद्वारे आमचो पोस करताय देखून Obrigado तुका सुमिया जेसू ह्या कुमगराद्वारे आमच्या कुडीक तूं येताय देखून Obrigado तुका सुमिया ह्या जेसू येवकरिस्ताद्वारे आमचे पोषण तूं करताय देखून Obrigado तुका सुमिया जेसू येवकरिस्ताद्वारे अजूनही आमच्या संगात तूं रावलाय देखून Obrigado तुका सुमिया जेसू त्या येवकरिस्ताद्वारे तुका आराधन करूंक बाग तुवें दिलाय देखून Obrigado तुका सुमिया जेसू त्या येवकरिस्ताद्वारे तुझे हाजीरपण हांगासर दाखयताय देखून Obrigado तुका सुमिया जेसू या येवकरिस्ताद्वारे आम्हा सर्वांक तूं एकठांय करताय देखून Obrigado तुका सुमिया जेसू येवकरिस्ताद्वारे आम्हा सर्वांक तूं आशीर्वाद दिताय देखून Obrigado तुका सुमिया जेसू अर्गां तुका सुमिया जेसू Obrigado तुका सुमिया जेसू अर्गां तुका सुमिया जेसू Obrigado तुका सुमिया जेसू अर्गां तुका सुमिया जेसू Obrigado तुका सुमिया जेसू तुका सोमिया सगळ्या तुझ्या काळजा दिवाशी मोन मुझे उपकार तुझो बावडो बोला वडा आनंदा तुका सोमिया सगळ्या तुझ्या काळजा ह्या वर्त्या वेळार जेजू क्रिस्त मुखार आमची प्रार्थना आमी दवरया जायतो आशीर्वाद आमी देवातावन आशेता जायते रितीर जेजूचो सांगातपण आमी आशेता हो जावन सामसो नीज देव सर्व असाध्य म्हणलें कितें बरें आसा साध्य करूंक शकचो तो भोव वर्तो देव हो सर्व बेसावांनी बरसो देव हो ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ता मुखार आमची मागणी आमी दवरया आनी ताजो आशीर्वाद आमी मागून घेवया ह्या पवित्र वेळार आमी आमकांच आमी भेटोवया आमचे शिकाप जेजू क्रिस्ताक आमी दिवया सोम्या जेजू ह्या पवित्र वेळार हांगासर असल्या सर भुरग्यां खातीर आमी मागता ह्या तांच्या प्रायर तांकां शिकोवंक आसा शिकाप तांणी बरें जोडूंक आसा सोम्या जेजू ह्या भुरग्यांचेर तुजो आशीर्वाद घाल प्रत्येक जावन तांणी तांच्या शिकपाचेर तुजो आशीर्वाद घाल शिकचेची बरी मोत तूं तांकां लाभय आनी तांच्या शिकपाचें कॉन्सन्ट्रेशन करूंक आनी टिचरांनी शिकयल्लें बरें करून समजूंक आनी तांचें जिवीत ह्या संवसारान बांदून हाडचें कृपा तूं तांकां लाभय सोम्या जेजू ह्या भुरग्यांचेर तुजो ह्या वेळार आशीर्वाद घाल तांच्या शिकपाचेर तुजो आशीर्वाद घाल आनी तांकां सर्वांक बरें फ्युचर तांचें मुखलें जिवीत बरें समाधानाचें संतोषाचें जावं दी म्हणून आमी मागता सोम्या जेजू तांकां शिकोवंक बरी मोत आशीर्वादांनी तांकां बर म्हणून आमी मागता सोम्या जेजू आशीर्वादांनी तांकां बर सोम्या
आशीर्वादांनी तांकां भर सोम्या आशीर्वादांनी तांकां भर सोम्या रातांका सोम्या रातांका सोम्या येती सगळे घडी तू ताचे संगी रावण रातांका सोम्या ह्या पवित्र वेळार आमी मागया आमच्या ह्या सर भुरग्यांच्या बऱ्या भलायके खातीर सोम्या जेजू गेल्या त्या 2 वर्सांतून ही भुरगीं आमच्या सांगात आसात प्रत्येक जावन कोविड पिडे निमती जायती जाण वळवळ्यान आनी जायतो सायड इफेक्ट्स तांच्या वयर आसा सोम्या जेजू ह्या सर भुरग्यांक ह्या वेळार आमी तुका समर्पिता सोम्या जेजू तुझे आशीर्वाद तांचे वयर घाल तुवें कोणाचे वयर हात दवरलो तांकां बरेंपण जालें मरण पावलें परत उठोन जीवन जालें कोडकार तांची कूड बरी जाली तोंडे सोलोवंक लागले कुड्डेक दिश्ट आयली आनी सर थरांच्या पिडे शिडेंत वळवळून आसल्यांक बरेंपण जालें देंवचाराच्या बंदडेंत आल्यांक सुडका लाभली सोम्या जेजू ह्या पवित्र वेळार आमच्या भुरग्यांक आमी तुका समर्पिता सोम्या जेजू तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल तांकां बरी भलायकी तूं लाभय तुज्या बऱ्या भलायकेन ते बरें जिवीत जिवोवचे भाग तांकां फोव कर सोम्या जेजू तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सोम्या जेजू तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सोम्या तू वाटा खै सोम्या तू वाटा खै सोम्या तू वाटा खै सोम्या येती सगळे काडी तू तांचे संगी रावण तू वाटा खै सोम्या त्या पवित्र वेळार आमच्या ह्या भुरग्यांचे सर मोतीचे टेन्शन आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया जायते रितीचे टेन्शन आमच्या भुरग्यांक आसा वडिलांक सबारपडी समजोवंक असाध्य जाता तांचे वयर दबाव आसा बरे मार्क्स काडीचे तांचे वयर दबाव आसा सर विशयांचे तांणी बरें करी जाय सकाळीं ट्युशन सांजेर ट्युशन क्लासींत परत क्लास टिचरा मुखार वगेसर रावप जाय जायते टेन्शन ह्या भुरग्यांच्या मदींत आसा आनी ह्या टेन्शन निमती तांणी कश्टोवन आसात सबार भुरग्यांक सांजेचो एक खेळोंक वेळ अवकाश मेळना कित्याक ट्युशन आसा मार्क्स काडीचे हर एका सब्जेक्टांत 90 वयर मार्क्स काड जमलो दबाव सोम्या जेजू ह्या वेळार आमच्या ह्या भुरग्यांक आमी तुका समर्पिता नेणटी ही भुरगीं सोम्या जेजू तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल जायत्या रितीच्या टेन्शन निमती तांणी वळवळोन आसात जायते मानसीक दबाव निमती तांणी वळवळोन आसात सोम्या जेजू ह्या पवित्र वेळार सोम्या जेजू आमी ह्या भुरग्यांक तुका समर्पिता सोम्या जेजू तांकां आपड आनी तांकां गुण कर सोम्या जेजू तांकां बेसांवांनी भर सोम्या जेजू तांच्या मोतीक शांती आनी समाधान तूं दी सोम्या जेजू तांच्या मोतीक उल्हास तूं दी सोम्या जेजू एक बरें भुरग्यांपण जियोंक संतोष भरीत तांची ही वर्सां जियोंक जाय जालो आदार आनी कृपा तूं तांकां लाभय सोम्या तांचेर आशीर्वाद घाल सोम्या तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सोम्या तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ सोम्या तुझे बाळ सोम्या हर एकी सगळे घडी तुझे संगी रावण तुझे बाळ सोम्या ह्या वेळार आमी
आमच्या मम्मीक आनी डॅडे खातीर आमी मागया सर भुरग्यांनी तांच्या मम्माक आनी डॅडीक उडास करचो आनी येवकरिस्तांत असल्या जेजूक तांकां भेटोवचें आनी आमच्या डॅडा आनी मम्मा खातीर आमी मागया जायती वावंट तांणी काडतात आमच्या खातीर दीस रात तांणी काम करतात आमी बरें शिकच्या खातीर आमचे मुखलें जिवीत बरें जावच्या खातीर आमची मम्मा आनी डॅडा मस्त काम करतात आमी हुशार नासल्या वेळार आमचो मोग करतात आमकां सांगात आतां रावतात आमकां तांणी पिडे शिडेंतान गूण करूंक सर्व वखदां तांणी दितात आमच्या जिविताक कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमची मम्मा आनी डॅडा आमकां सांगात तांणी दितात आमी रडल्या वेळार मम्मा आनी डॅडा आमच्या सांगाता रडतात कित्याक आमची मम्मा आनी डॅडा आमची मस्त मोग करतात ह्या वेळार आमच्या मम्मा आनी डॅडाक आमी देवाक समर्पिया आनी ह्या देवाचो आशिर्वाद आमच्या मम्मा आनी डॅडा वयर आमी मागून घेवया सोम्या जेजू ह्या भुरग्यांच्या सर आवय बापूय खातीर आमी मागता ह्या भुरग्यांक एक देणे सावन तुवें तांकां दिलां सोम्या प्रत्येक सावन ह्या वेळार तांणी करच्या त्या वावंटीचेर तांणी काडच्या त्या मिनेतीचेर तांणी काडच्या कामाचेर आनी भुरग्यांक वाडोवंक काडच्या त्या सर कश्टांचेर सोम्या तुजी दया दिश्ट घाल जायते वावंट आवय बापूय काडनासात ह्या भुरग्यांक तांचो मुखलो फुडार बरो जावच्या खातीर सोम्या जेजू ह्या वेळार आमी तुका भेटयता सर्व ह्या भुरग्यांची आवय बापूय सोम्या जेजू तांकां आशिर्वाद घाल तांणी करच्या कामांत संतोष आनी समाधान तूं तांकां लाभय तांणी करच्या त्या जिवितांत जावंक पुरो तांणी करच्या कामांत तांकां समाधान दी बरी भलायकी तूं तांकां लाभय सोम्या जेजू तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल एक बरें कुटुंब बांदून हाडची कृपा तांकां फोव कर आनी मुखल्या वर्सांनी तांच्या उतार प्रायेर हिंस भुरगीं तांचो आदार जावचें भाग तांकां फोव कर म्हणून आमी मागता आशिर्वाद दी तांकां सोम्या आशिर्वाद दी तांकां सोम्या आशिर्वाद दी तांकां सोम्या रागतांका सोम्या रागतांका सोम्या येती सगळे घडी तूं तांचे संगी राव रागतांका सोम्या ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्त आमच्या मुखार आसा जेजू क्रिस्त आमच्या मोदें आसा जेजू क्रिस्त आमच्या सांगाता आसा ताजो वैभव ताजो प्रकाश तो हांगासर फांकोन आसा ह्या देव मंदिरांत ताजो प्रकाश तो फांकोन आसा आनी वस्तू जेजू क्रिस्त ताज्या लागीं मागलें पुरो दिवचो हो जेजू क्रिस्त ह्या उंड्या रुपार हांगासर आसा आनी ताजो वैभव ह्या देव मंदिरांत तो फांकोन आसा ह्या वेळार आमी मागया आमच्या जिवितांत कितें उणेपण आसा आमी मागया प्रत्येक सावन आमी खंयच्याय पिडे शिडेंत आमी वळवळोन आसा तर आमची पिडा शिडा ह्या वेळार जेजू क्रिस्त मुखार आमी दवरया जर तर आमच्या कुटुंबांत आमच्या घरांनी कोणी जर मानसीक पिडे शिडेन वळवळोन आसात तकलेक संबंध जाल्या पिडे शिडेन वळवळोन आसात वा कसलेच मायग्रेन जावंक पुरो न्हिदेची पिडा असले खंयच्याय पिडे शिडेन तावन वळवळोन आसात तर ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी तांकां समर्पिया जावंक पुरो ती आमची भुरगीं जावंक पुरो आमचे आवय बापूय जावंक पुरो आमचे भाव आनी भयणी ह्या वेळार हांकां सर्वांक जेजू क्रिस्ताक आमी भेटोवया आनी जेजू क्रिस्ताची गूण करची सगत ह्या पवित्र वेळार आमच्या भावांचेर आमच्या भयणीचेर वाळोवन दी म्हणून आमी मागया आनी वस्तू जेजू क्रिस्त असल्या सर्व पिडे शिडेन वळवळचे आमच्या भावांक आनी भयणीक आशिर्वाद दिवन आसा तांकां तो बरें तो करन आसा मागीर आमी जेजूचो आशिर्वाद जेजूची जी गूण करची सकत आमच्या सर भाव आनी भयणीच्या कुडींत वाळोवन दी म्हणून आमी मागया गूण कर सोम्या जेजू ह्या सौर पिडेस्तांक गूण कर सोम्या जेजू तुजी गूण करची सकत ह्या वेळार वाळोवन दी असले मानसीक वा तकलेक संबंध जाल्या पिडे शिडेन वळवळोन आमच्या भावांचेर आमच्या भयणांचेर फोडोवन दी म्हणून आमी मागता गूण कर जेसू गूण कर जेसू
अमूलिक रक्तान गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू तुझ्या अमूलिक रक्तान गुण कर जेजू. ह्या वेळार आमी मागया जर तर कोणी आमच्या मध्ये कष्टोन आसात गोमटेक संबंध जाले पिडा शिडा जावंक पुरो थायरॉइड जावंक पुरो दुसरे खंयची गोमटेक संबंध जाले पिडा शिडा जावंक पुरो लंग कॅन्सर लंग्साची पिडा शिडा टीबी हार्टाक संबंध जाली पिडा शिडा जावंक पुरो हार्ट प्रॉब्लम वा थोड्यांका दुसरे खंयचे ऑपरेशन जाला वा ब्रेस्ट कॅन्सर ब्रेस्टाक संबंध जाले पिडा शिडा असले खंयच्याय पिडा शिडेन आमची भाव आनी भयणी वळवळून आसात तर आमच्या कुटुंबाची वळवळून आसात तर ह्या वेळार तांकां सर्वांक जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया जेजू क्रिस्ताचो आशीर्वाद तांचेवर पडोवन दी म्हणून आमी मागया. मोगळा जेजू ह्या पवित्र वेळार आमी तुका बेडयता असले सौर पिडे शिडेन वळवळून आसच्या आमच्या भावानी भयणीचेर जावंक पुरो ब्रेस्ट कॅन्सर जावंक पुरो लंग कॅन्सर वा टीबी वा लंग्साक संबंध जाली पिडा शिडा जावंक पुरो हार्टाक संबंध जाली पिडा शिडा जावंक पुरो गोमट्याक संबंध जाली पिडा शिडा थायरॉइड असले जायते पिडे शिडेन वळवळून आसचे आमच्या भाव आनी भयणीक सोम्या जेजू ह्या पवित्र वेळार आमी तुका समर्पिता सोम्या जेजू ह्या भुरगी ह्या सर्वांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सोम्या जेजू तुजी गुण करची सकत ह्या पवित्र वेळार तांचे थंय वाळोवन दी तुज्या अमोलीक रक्तान तांकां धुवन काड तांकां नितळ कर तांकां बरेंपण लाभो दी सोम्या तूं जावन ते आशीर्वादां दिवचो देव ह्या पवित्र वेळार तुजो आशीर्वाद आमच्या भावांचेर आनी भयणीचेर असले पिडे शिडेन वळवळच्या आमच्या भावांचेर भयणीचेर पडोवन दी म्हणून आमी मागया सोम्या जेजू आशीर्वाद तांकां दी तांकां गुण कर सोम्या जेजू गुण कर सोम्या जेजू. आपड जेजू आपड जेजू तुझ्या पवित्र स्पर्शान आपड जेजू आपड जेजू आपड जेजू तुझ्या पवित्र स्पर्शान आपड जेजू. ह्या पवित्र वेळार आमच्या पोटाक संबंध जाले पिड्या शिडेक आमी देवा मुखार आमी दवरया जावंक पुरो आमच्या लिव्हराचे प्रॉब्लेम आमकां आसा इंटेस्टायनाचे प्रॉब्लेम आसा वा स्त्रियांक संबंध जाल्ले स्त्रियांची पिड्या शिड्यान थोडी वळवळून आसात जावंक पुरो आमची भयण आमची आवय आमची पतीण वा आमची भुरगीं वसले कसले पोटाक संबंध जाल्या पिडे शिडेन आमची भाव आनी भयणी वळवळून आसात तर ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार तांकां आमी दवरया तांचो उडास आमी काडया आनी जेजूचो आशीर्वाद तांचेर आमी मागून घेवया. मोगळा जेजू ह्या पवित्र वेळार आमी तुका बेडयता आमच्या पोटाक संबंध जाल्ल्या पिडे शिडेन वळवळून आसता सर आमच्या भावांचेर आमच्या भयणीचेर तरावळ पिडेनी आमची भाव आनी भयणी कश्टोन आसा सोम्या ह्या वेळार तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल तांचे पिडा शिडा गुण कर सोम्या ते बरें परत एक बरें जिवीत येवंक बरी भलायकी जोडूंचे भाग तांकां फावो कर सोम्या जेजू ह्या वेळार तुजो आशीर्वाद तांकां घाल सोम्या जेजू तुजो गुण करची सकत तांचे थंय वळोवन दी आपड सोम्या जेजू तांकां तुज्या अमोलीक स्पर्शान तांकां आपड सोम्या जेजू तांकां गुण कर सोम्या जेजू गुण कर सोम्या जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू तुझ्या पवित्र स्पर्शान गुण कर जेजू गुण कर जेजू गुण कर जेजू तुझ्या पवित्र स्पर्शान गुण कर जेजू. ह्या वेळार कोणी जाल्यार
हाडांच्या पिड्या शिडेंतून वळवळून आसात रक्त संबंधले पिड्या शिडा BP असलेल्या पिडे शिडेंतून वळवळून आसात वा शुगर असलेल्या वळवळून असलेल्या सर पिडे तांकां आमी जेजू मुखार आमी दवरया गुण करचे सकत ह्या वेळार जेजूची वाळोवन दी म्हणून आमी मागया सोम्या जेजू जायत्या पिडे शिडेंनी वळवळून आसा आमच्या भावाक आनी भयणीक ह्या पवित्र वेळा सोम्या जेजू तुका आमी समर्पिता तू जावन आसा नीज देव तू जावन आसा नीज मनीस तू जावन आसा ह्या संवसाराक देंवन आयलो देव तू जावन आसा त्रिंदादीचो दुसरो मनीस सर बळवंत सर शक्तिवंत सर वैजांचो वैज तुझ्या लागीं असाध्य म्हळ्यार कांयच ना सुम्या जेजू ह्या आमच्या भावांचेर आमच्या भयणीचेर आशीर्वाद घाल सुम्या जेजू तांची काजारां जर तर मोटल्यान तर सुम्या जेजू ती परत एकठांय कर तांच्या कुटुंबा जिवितांत जर तर फूट उदेल्या तर सुम्या जेजू ती फूट सुम्या जेजू तुझ्या आदारान तुझ्या बेसावांनी ती बर सुम्या जेजू तांच्या भुरग्यांक बरो मोग दिवच्या बाग तांकां फोव कर हांगासर जमलेल्या सर भुरग्यांचेर सुम्या जेजू तुजो आशीर्वादांनी तांकां बर पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तांकां बर पवित्र आत्म्याच्या फळांनी तांकां बर पवित्र आत्म्यान बरयल्ली उर्बेस्त क्रिस्तांव तांणी जायशें कर सुम्या जेजू एक बरें जिवीत तांचें जावं दी मुखलो बरो फुडारी आमच्या भुरग्यांचो जावं दी बरी साल तांणी विचून काडून दी बरी तांचें जिवीत तांचें जावं दी सुम्या जेजू तुजो आशीर्वाद ह्या भुरग्यांचेर हांगासर भुरग्यांचेर सुम्या जेजू ह्या वेळार वत सुम्या जेजू हांगासल्या सर वडांचेर तांच्या ह्या भुरग्यांच्या आवय बापायंचेर सुम्या जेजू तुज्या आशीर्वादांनी बर जर तर कितेंच आडवरलें आसा तर सैतानाचें कांय बोळ आसा तर सुम्या जेजू ह्या वेळार थंयसर म्हण उडय सुम्या जेजू आनी तुजो आशीर्वाद तुजो तो प्रकाश हांगासल्या हर एकल्यांचे वयर फांकोन दी सुम्या जेजू तुज्या बसावांनी तांकां बर तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी बरयल्ली एक उर्बेस्त क्रिस्तांव उर्बेस्त भुरगीं जायशें कर सुम्या जेजू तुज्या बेसावांनी आमच्या ह्या भुरग्यांक बर सुम्या जेजू तुज्या आशीर्वादांनी आमकां बर सुम्या जेजू आशीर्वादांनी आमकां बर ह्या वेळार जेजूचो आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया सक्रामेंताचे बेसांव जाल्ले उपरांत आमचे याजक हांगासर आसलेल्या सर भुरग्यांक मागतले त्या देखून सक्रामेंताचे आराधन जाल्ले उपरांत भुरग्यांनी हांगासर रावचें याजकांचे तावन पवित्र तेला तावन मागणी जाल्ले उपरांत देवाक अर्घांत येवन हांगासर ह्या देव मंदिरांत तावन आमी भायर येचें हे देवडा सक्रामेंता कांताराद्वारी आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया Sir
मागतोया ए देवा तुझ्या विचित्र जपाकाल ह्या उंड्यावर पार तू आमकां साजार आसाय आनी आम्हा सर्वांक तू बेसावां दिताय तुजो हो मिस्तेर नियाळोंक आनी ह्या मिस्तेरा फाटल्यान आसलें ती सता वळखून घेवन तुका आराधन करूंक आमकां तू फावो कर हे आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. Jesus